बरेच दीस जालो टॅक्सीचो इशू जो आसा हो पेंडींग आशिल्लो आनी फाटल्या सेशनान आमी सांगलेलें की बजेट सेशनांत हो इशू आमी घेता म्हणून. फाल्यां हांवें मेजर टॅक्सी एसोसिएशन गोंयांतली म्हणजे जे फाटले फावटी सगळे आसले तांकां हांवें डायरेक्टर ऑफ ट्रान्सपोर्टाक सांगलां तितक्या टॅक्सी एसोसिएशनच्या हेडाक हांवें फाल्यांच्या मिटिंगेक तांकां आपयल्या. कोणाक जर मेसेज पावूंक ना सुद्दां आसत जाल्यार ती पत्रकाराच्या कडल्यान पावयता. आमच्या डायरेक्टर ऑफ ट्रान्सपोर्टांतल्यान फोन केला. एप्रॉक्सिमेटली 35 टॅक्सी एसोसिएशन गोंयांत आसा. त्या सगळ्या जाणांनी फाल्यां थंयसर येवचें. आमी टॅक्सी ह्या इशूचेर सोल्युशन काडपाचें थारायलां आनी इट इज एन फाटले फावटी तांकां सोल्युशन तें मान्य जालें. बट तेंच्या कडेन एकदां उलोवन म्हणजे आमी ताका म्हणटा की डिजिटल टॅक्सी पॉलिसी इन शॉर्ट ती तांकां एकदां एक्सप्लेन करपाची आनी तेंच्या कडल्यान ती मान्य करून घेवन ती लॉन्च करपाची अशें थारायलां. त्या ती सेशनाच्या पयल्या दिसा फाल्यां 11 वरांचेर मंत्रालयांतल्या हॉलांत सगळ्या जाणांनी तितक्याच जाणांनी येवचें. म्हणजे पूर्ण एसोसिएशन न्ही, तेंचो 1 किंवा 2 मेंबर येयल्ले जाल्यार फाटले फावटी खूब जाण येवपाची गरज ना. म्हणजे 30 ते 35 लोक जे आहा पळय तेंच्यांनी येवचे. तांकां एक्सप्लेन करतले, तांकां दाखोवन दितले आनी इट इज गूड फॉर देम ऑल्सो, गूड फॉर द ट्युरिस्ट ऑल्सो. आनी अशा करून पुराय टॅक्सीचो प्रश्न सुटावो जावचो जेणे करून तेंचो बिझनस हो तांच्या हातांत उरतलो. लोकांकूय हांगासर सेफ्टी, सेक्युरिटी आनी ट्रान्सपरन्सी हे 3 विशय जे आसा पळय न्ही टॅक्सींतले हे सुटावे जातले. म्हाका दिसता तांच्यांनी फाल्यां येवचें, तेंचें सगळें जाल्या उपरांत हो विशय सुटावो जातलो.